तुझ्या भाव भयणीनो कितेंय जरी तर सांडलें जाल्यार सोदून दिवपाचो सांत कोण? भलायकी जरी तरी बिगडल्या जाल्यार ती भलायकी देवा लागीं मागून परतून आमकां दिवपाचो सांत कोण? कन्फ्युजन जाला? जरी तर भुरगीं नात आनी भुरगीं जावपाक जाय जाल्यार कोणा खंयच्या सांता लागीन मागपाचें? सांतांतून भाव भयणी न्हू ताका आमी म्हणटा मिलाग्रीचो सांत वो चोरयांचो सांत. आनी जायतें म्हणगे सांतांतुनीचे मजतीन तो जायत्या कारणांचो आस्कारी. आमी ह्या जाग्यार ही त्रेजेनां सुरू केली आनी सुरू करता थंयसरूच आसा. दुसऱ्या दिसा एक फामील येता आनी ती फामील म्हणटा फादर आमकां देवाक आर्गां दिवपाक जाय आनी ह्या बाबतीन आमी जें भासयल्लें तें आमी घेवन आयल्या. जालां कितें? एकूच दिसा भितर आमी सांत आंतोनी लागीं मागलेलीं आमची भाटाची कागदां सांडलेलीं आसात ती मेळोवन दी. एकूच दिसा भितर फादर मेळ्ळी देखून आमी देवाक आर्गां दिवपाक आयल्या आनी आमी जें भासयल्लें तें आमी दिवपाक आयल्या. चलो ऑफिसान वच आनी दी. आनीक एक वस्तोरी मागपाक लागली. आपणाक आतां इंटरव्यूवाक वचपाक जाय. न्यू जॉब मेळटा आनी न्यू जॉब मेळटा तेन्ना म्हज्यो सर्टिफिकेट्स ज्यो आसात एकेडेमीक सर्टिफिकेट्स आसात त्यो सांडलेल्यो आसात. त्रेजेन सुरू जावचे आदीं तिणें सांगलेलें आनी तिका हांवें करीत भाशेन सांगलेलें जरी तर त्यो सर्टिफिकेट्स सांडल्यात जाल्यार डुप्लिकेट आसात त्यो मागपाक जाय. गो टू द बोर्ड एड्युकेशन बोर्ड आनीक त्यो मागता आसतना एप्लिकेशन घालपाक जाय. मिसींग कंप्लेन पयलीं पुलिसान दिवपाक जाय आनी तें कंप्लेनूय बीन थंयसर तें एटॅच करपाक जाय. सांतां तोनी लागीं मागलें. कालच्या दिसाक ही वस्तोरी म्हाका मॅसेज धाडटा फादर म्हज्यो सर्टिफिकेट्स सांतांतोनीचे मजतीन मेळ्ळ्यो. कामाक आतां एप्लाय करपाक जाय. ह्यो एकेडेमीक सर्टिफिकेट्स ज्यो आसात सांतांतोनीचे मजतीन मेळ्ळ्यो. आनी चडशीं जाणां आमी सांतांतोन म्हणल्यार कितें सांडत जाल्यार रोकडो सांतांतोनीचो उगडास येता वय की ना? रोकडेंच आमी ताका उलो मारता आनी चडशे जाणांक आमकां मेळटा. आयज भाव भयणीनो आमचें कितें सांडलेलें आसा काय? आयज जरी तर आमी मागतले हांव ह्या परबे दिसाक कितें सांडलेलें आसा आमचें? जायत्यो वस्तू सांडलेल्यो आसात. न्हयच फकत वस्तू मनीसूय सांडलेले आसात. घराबे सांडलेले आसात. थोड्यांची तोकली सांडलेली आसा. थोड्यांचें चिंतप जायते भशेन सांडलेलें आसा हांव आयज आमी. आयचें पयलें वाचप आमी आयकत जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा नाबोत. नाबोत म्हणटा तो एक सादो मनीस गरीब कसो दिसता आनी ताचे लागीं एक जमीन आसा आपलें शेत आसा तें ताचें न्हू तें आपल्या पुर्वजांचें. आनी नाबोत एके भाशेन आमकां दिसता आमी जेन्ना आमचें कितें सांडत जाल्यार आमकां त्रास जाता ते भाशेन ताकाय जाल्यात. कित्याक आपली जमीन सांडटा आनी जमीन सांडटा तेन्ना हे जमनीक लागून आपलें अस्तित्व आसा आयडेंटिटी आसा. कित्याक ही आयडेंटिटी म्हजी म्हज्या पुर्वजां कडली आयिल्ली आसा आनी ही आयडेंटिटी आतां हे जमीन राजा आपूण व्हरपाक सोदता. म्हजी आयडेंटिटी सांडटली. आय वील लूज माय आयडेंटिटी. आनी ह्या पासत ताणें म्हणलें ना ही म्हज्या पुर्वजांची जमीन हांव ती तुका दिवचो ना. तो आपणाचें सांडलां तें सांबाळटा म्हणल्यार राजा आसलो. त्या राजाचें एके भाशेन सोयरानूच सांडलें. कित्याक ताणें हांवें मागलेली जमीन दिना म्हणला. वयल्यान ताका हांवें दुडू दिता म्हणलें वो दुसरी जमीन दिता म्हणलें आनी तरूय पूण तो दिना. राजा आहाब सोयराना वयलो भायर पडलो आनी एक ल्हान भुरग्या भाशेन कणशाक बसून रडूंक लागलो. तेमा करूंक लागलो. जेयनासतना रावलो. तो आपलें सोयरान सोदता म्हणल्यार राणी जिजाबेल तिची बुदूच सांडली आनी ती नाडबुद्दीची जाली आनी तिणें एक कांय बरी नाडबुद्द दिली. नाबोत आसा ताका ताच्या शेतांतलो भायर काडचो आनी दोग तीग जाणांक तयार केले लोकांक तयार केले ताचेर घाराणें घालपाक. घाराणें घातलें ताका फातरायलो आनी फातरावन ताका मारून उडयलो. आतां जमीन राजा उठ
नाबोताक फातरांनी मारलो, चल वच आनी ही जमीन तुजी कर. नाडबुदीन राणीन राजाक आपले सोयरान दिले. आनी अशें करता आसतना नाबोताचो जीव गेलो, जीव सांडलो. भाव भिणी न्हू, आयज हें पयलें वाचप आमी जें आयकलां आयच्या दिसाचें पयलें वाचप तें आयज आमकां जाता काय, हें आयज आमचे भोंवतणी घडटा काय? ह्या दिसांनी न्यूज पेपरांचेर आमी वाचून जाणा कोण फ्रॉड करून आनी कोणाचे सयनी आनी कोण मारून वो कोण मेल्ले आसात तांचे पासून सायनी मारून कोणाची प्रॉपर्टी आनी कोणाक विकली. असल्यो जायत्यो वस्तू घडटात, खबर आसता तुमकां. जायते जाण असले फ्रॉड करतात, सायनी मारतात आनी कोण कोणाची जमीन आनी कोणाक विकता. भोव करून जी कोण गोंयांत नात, गांवांत नात, घरांत नात, भायर आसात, ताची सोदपूस करतलो कोण ना. असल्यांच्यो जायत्या जाणांच्यो आयज हे फ्रॉडस्टर्स जे आसात तांणी जमनी विकून काडल्यात. थोडे जाण आतां कोर्टान आसात, ही जमीन आमची आसली, कोणें विकल्या, कोण बांदता, कितें करता, ही सगळीं झगडीं कित्याक? कित्याक हे जमनीक लागून आमचें अस्तित्व आसा, आमची आयडेंटिटी आसा, आयडेंटिटी आसा. आयज गोंयकार भाव भयणीनो एके भाशेन झुजाक पेटलेलो आसा आमची जमीन सांबाळपाक. आनी जमीन सांबाळपाक म्हणटा तेन्ना आतां आमचे मुखार हेंय आयिल्लें आसा, आमचो राजा वो आमचो सरकार नवे कायदे काडपाक सोदता. जरी तर तुजी प्रॉपर्टी, तुजी जमीन अनप्रोडक्टीव दवरली, म्हळ्यार तुवें कांयच उत्पन्न करना, तूं ताचो कांय फायदो काडना, जाल्यार सरकार खंय आपूण वतलो जमीन आनी जे कोण ताचें उत्पन्न करता, तें प्रोडक्टीव करता, तेंच्या हातान दितलो. म्हणटच कितें जातलें? कितें येता परतून? आयच्या पयल्या वाचपान जें आमी आयकलां तें परतून घडटा काय? आमचे राजा आमचेर जे कोण राज चलयतात ते आमची जमीन म्हणगे आमची आयडेंटिटी सांडून उडोवपाच्या कामाक लागलेले आसात काय? चिंतपाची गरज भाव भयणीनो. आयज जेन्ना सांत आंतोनीची परब आमी मनयता, जमनीचे आशेन दुडवांचे आशेन ह्या पासत न्हय, जमीनूच न्हय, आयज इकॉनॉमी बदललेली आसा, ब्लू इकॉनॉमी म्हणलेली जाल्ली आसा. ब्लू इकॉनॉमी म्हणल्यार कितें? ब्लू इकॉनॉमी म्हणल्यार आमी आतां दर्यान वचपाचें, आमचे ओशन्स आसात, आमच्यो नदयो आसात. तुमी आतां 13 दीस जाले ह्या जाग्यार येतात, भायर आमचो एक धाकटो असो आयलंड दिश्टी पडटा, पडेला सगळ्यांनी धाकटो असो बारीक आयलंड, त्या वाटेन व्हडलो आयलंड दिश्टी पडटा, सान जासिंत आयलंड, जंय आमचो फादर जॉन सी पादवीगार आसा. कॉपेलाच्या भायर एक बोट दिश्टी पडटा, पळयल्या ती भितर आसा काय भायर आसा? ती जमीन तेंची, तो दर्या तेंचो काय तेंचो न्हू? ह्या आख्या वाठारांत शिकले ते सांकवाळ पासून जायते शीप रिपेर्स आनी शीप बिल्डींग म्हणलेले आसात. कितले जाण तातूंतले आयज लिगल आसात? आमकां कडेन जायते पावटी खबरूय ना आनी आमकां पडलेलेंय बीन ना. आमी योगी आसात, तेय योगी आसात आनी जायतीं आडगान आडगां चलतात. फाटी शेजाऱ्याक सांकवाळ हांगासल्लो लोक उठोन जें ड्रेजींग चलतालें ताणी बंद केलें. कित्याक? आमचे नदीन तुमी ही घुसपागुंदोळ केल्ली आसा, एनक्रोच करपाक लागलेले आसात, तुमी बंद करात. हें सांगपाक हो सांकवाळेचो लोक उठलो. कित्याक? तातूंत आमची आयडेंटिटी आसा. थंय आमी नुस्तें मारता, थंय आमी तिसऱ्यो काडटा, थंयसर आमी उदार पसण करता आनी हाचेर तुमी एके भाशेन निसणटन करतात, बंद करपाक लायलें. हो जागो कसलो ज्या जाग्यार आतां आमी हे मीस करतात? आयज हिंगा कितें जाता? तिसऱ्यो सुक्ती येयली, लोक धांवन धांवन येता, चिकार भोत्ता हिंगासर, मेळटा ते भाशेन तिसऱ्यो काडटा. हिंगासर बोर्ड घातलेलो आसा, आमचो फुरीस आसा तिंगा. बोर्डाचेर कितें आहा पयलां तुमी? एक बोर्ड घातलेलो आहा, बरो वाचना दिसता तुमी बोर्डाचेर बीन कितें आसता तें. थिंगा मेंदियो आसात, विंडो पेन ऑयस्टर्स. हो बोर्ड बेस्तो न्हू, पूण गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा तांणी घातलेलो. हांगा आहा तेच भाशेन सांकवाळूय आसा की ह्या वाठाराक, ह्या आख्या वाठाराक ह्यो मेंदियो म्हणटात त्यो जाताल्यो. आनी ह्या पासत हो जागो सांबाळपाक जाय. हो जागो सांबाळटा तेन्ना आमची ब्लू इकॉनॉमी, आमकां दर्यांतली जी कितें मासळी मेळटा, दर्यांतल्यो ज्यो
जी आमकां गिरेस्तकाय मेळटा ती सगळ्यांक मेळचे पासत हो जागो बरे भाशेन सांबाळपाक जाय. जाल्यार शीप बिल्डींग चलता काय, इलिगल शीप बिल्डींग आनी इलिगल बोट रिपेर चलतात काय. ह्या वाठाराक जरी तर तुमी भोंवन पडत जाल्यार वाटेर जायत्यो बारजी आसात, थोड्यो कोडमेल्ल्यो, तेंकां कांय जागो ना थिंगा, थंयसर तेंकां कांय काम ना, तरूय पूण त्यो आजून पासून त्या उदकान आसा. कोण काडटलो, केन्ना काडटलो, वो त्यो कित्याक आसा थंयसर, कोणें विचारलां काय? भाव भयणीनो, सांडलां जायत्यो वस्तू हे भाशेन वो आमचीच आयडेंटिटी हांगासर सांडपाक लागल्या. आनी बो करून ह्या वाठाराक जी आमी रावता काणयो जायत्यो आयज आमचे लागीं आसात. एका तेंपार आमी इतल्यो तिसऱ्यो काडटाले हांव, एका तेंपार आमी साकांनी भरून मेंदयो काडटाले हांव, एका तेंपार आमी हें काडटाले हांव, तें काडटाले हांव. काणयो उरल्यात, आयडेंटिटी गेली, वो आयडेंटिटी वेता. तर भाव भयणीनो, असल्या वेळार सांतांतोनीक आमी उलो मारपाक जाय काय? सांतांतोन आमी सांडटा, आमची आमचें अस्तित्व सांडटा, आमच्या भुरग्यांचो फुडार सांडटा, तो सांबाळून दवर म्हूण मारला केन्ना उलो? आमचे सर्टिफिकेट सांडल्यात, आमचें भांगार सांडलां, आमचो टॉर्च सांडला, आमचें फॉस्क सांडलां. भाव भयणीनो, जायत्यो वस्तू सांडटात, पूण भोव करून जेन्ना आमीच सांडलीं आसा तेन्ना आमी उलो मारपाक गरज आसा. सांतांतून खेरीत भाशेन जो भावार्थ जांचो सांडलो तांचो भावार्थ तांकां परतून दिता. आयज आमचो जायत्याचो भावार्थ हालता. जायते पावटी पाद्रींचें जिवीत पळोवन आमचो भावार्थ हालता, जायते पावटी आमच्या बिस्प साहेबाचें जिवीत पळोवन, पळोवनूच न्हय पूण जें कितें कोण खबरो करतात, रुमर्स घालतात, तें आयकून आनी तें वाचून जायते पावटी आमचो भावार्थ हाल्लो आसा. जायते पावटी आमचे जे क्रिस्ती भाव भयणां आसात, समुदायांची वांगडी आसात, तांकां पळोवन आमचो भावार्थ हाल्लो आसा. मागलां काय आमी? सांतांतून आमचो भावार्थ सांडटा, तो सांबाळपाक आमकां आदार कर. सांतांतून खंय ताच्या जिवितांतल्यो तीन घडयो खेरीत भाशेन जे भावार्थाचेर आड वेताले तांचेर आड तो झुजतालो. हॅरिटिक्स तांकां आमी म्हणटा, पवित्र सभेचे शिकोवणीचेर आड शिकोवण ते दितात. पयले ते क्रिस्तांवूच, पूण मागीर तांणी आपली थियरी जी आहा, दोतोन जी आहा, डॉक्ट्रीन आहा, ती मातशें बदल्ल्या. आनी हे भाशेन सांत आंतोन जेन्ना शिकोवपाक गेल्लो एका गांवांत, सेरमांव सांगपाक गेल्लो, कोण तेका कान दिना जालो. कित्याक? त्या वाड्यांतले वो त्या गांवचे लोक जे आसात तेंकां हॅरिटिक्स म्हणटाले, ते आनीक दुसरी थियरी घेवन आयिल्ले. लोकांक तांणी एके भाशेन सांगलोलें अशें न्हू पूण तशें, कोण येवंक ना. सांतांतून थंयसरलो भायर सरचे बदलेक वेता दर्याचे देगेर आनी शिकोवपाक लागलो. आनी शिकोवपाक लागलो तेन्ना कितें जालें खबर आहा तुमकां? कितें जालें? सोगलीं नुस्तीं जायतीं, एकलो आनी दोग जाण न्हू, कोण कोण शिवतो, थिगूर, बांगडो, ताल्लो, सगले येयले आसतले. आनी जायतें नुस्तें येयलें. आनी जेन्ना हीं नुस्तीं येवन ताचो सेरमांव आयकपाक लागली तेन्ना खबर पावली रोकडी, चमत्कार जाला, मिलाग्र जाल्या. दर्यांतली मासडी येवन सांत आंतोनीची वो सांत आंतोनीचो सेरमांव आयकता. मागीर भर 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 करून लोक येयलो. फोन बीन कांय नासलो, वॉट्सएप बीन कांय नासलोले, पूण रोकडीच खबर पावली. असले चमत्कार जातात त्यो खबरो रोकड्यो पावतात. सुक्ती आयली, तिसऱ्यो दिसती पडल्या म्हण रोकडी पावता खबर, झम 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 करून लोक येता हिंगासर आनीक तिसऱ्यो बुड्डावन खावपाक लागतात. भाव भयणीनो, तांकां ही शिकोवण दिता आसतना ताचें आयकून मागीर ह्या नुस्त्यांक लागून पळोवंक आयिल्लीं तीं ताचें उतर आयकून जायत्यांनी आपलें जिवीत बदल्लें. आनीक एकलो आसलोच हॅरिटीक आसलो, आनी तो खेरीत भाशेन हो प्रश्न करतालो. तेन्नाच ती कॉन्ट्रवर्सी सुरू जाल्ली की पवित्र मिसाचे भेटेन ह्या उंड्या सोऱ्यान जेजू खरेपणी येना, पूण तो बेस्तो एक सिंबॉलिकली जेजू थंयसर येता हें शिकोवपाक लागलोले. आनी सांत आंतोन खेरीत भाशेन आपल्या प्रवचनान पवित्र पुस्तक वापरून, थिओलॉजीचे बूक वापरून खेरीत भाशेन शिकयतालो की जेजू जो आल्तराचेर येता तो खरो जिवो जेजू, रियल प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट इन द मोस्ट ब्लेसड सॅक्रमेंट. आनी हें शिकयता आसतना एकलो असलो हॅरिटीक ताका एक चॅलेंज करता, पळोवया खरेंच जाल्यार तूं आमकां प्रूव कर. आनी प्रूव कर म्हणटा तेन्ना ताणें एक दीस दिलो, ह्या दिसाक तूं यो आनी दाखय. त्या म्हणल्यार हो हॅरिटीक जो आसा तेणें एका गाडवाक तयार केलो.
गाडवाक समजता, डोंकी डोंकीक समजता ना. पूण ह्या डोंकीक, ह्या गाडवाक, ह्या मनशान उपाशी दवरलो जायतो दीस. आनी उपाशी दवरल्या उपरांत ह्या उपाशी गाडवाक हाडलो आनी सांतांतूनकूय आपयलो, लोकांकूय आपयलें आतां लजेक घालया म्हूण तोंड हाडलें. आनी दुसरे वाटेन पवित्र संस्कार, भुकेल्लें गाडव कितें खातलें? तूं समज गाडव आसलें कितें खावपाचो? तोंड. हांवूय बीन गाडव आसलें जाल्यार हांव तोंडूच खावपाचो. कित्याक? भूक लागल्या. भूक लागल्या जाल्यार तो येदोसो उंडो आनी दिश्टी पडटा. सिंबॉलिकली तो जेजू म्हूण म्हाका खबर आहा, तुका खबर आहा गाडव जाल्यारय ना. पूण त्या वेळार मिलाग्र घडली. गाडवान तोंड खावंक ना, ना म्हूण तो उंडोय खावंक ना. पूण त्या उंड्या मुखार हें गाडव सोरपटलें, आपली मान बागयली, सगलो रेस्पेद आनी मान ह्या खऱ्या जिव्या जेजूक थंयसर दिलो. हो हॅरेटीक आसा तो बदल्लो. तें पळोवन जायतो लोक जो आसलो एडोरेशन करपाक शिकलो की भो पवित्र संस्कारान खरो जीव जेजू आसा आनी ताका आमी नमस्कार करूं येता, ताका आमी बजूं येता. आयज आमी एडोरेशन जायते पावटी करता. आनी तिसरो आनीक एक आसलो, असलेच हॅरेटिक्स जेवणाक आपयलो सांतांतूनीक. आनी जेवणाक बसलेले आसतना खंय ह्या जेवणान वीक घातलें. कित्याक? सांतांतूनीक कंट्रोल करपाक जायना, ताची जीब सारकी सोलून काडटा. कोणाच्यान ताच्या उतरांचेर आड वचपाक जायना जाल्यार बरी वस्त बेस्ट थिंग काबार करया एका. काबार कशे भाशेन कोत्तले? बरो करून आपयलो आपुरबायेन जेवणाक आनी त्या जेवणाक वीक घातलें. आयज आमी करता काय भाशेन घडये डायरेक्ट वीक घालिना, पूण जायते पावटी जे कोण सारके उलयतात, बरे उलयतात, तांकां आमी वीक घालना. तांच्यो होबरो वो तांची नांव पिड्ड्यार करून जायते पावटी करता. जाल्यार हातून जेन्ना जेवणाक बसलो ताका कळ्ळें ह्या जेवणान वीक घातलोलें आसा. आनी ताणें आपणाक जेवणाक आपयलोल्याक प्रश्न केलो, हें कितें म्हूण तुवें केलां? कित्याक तातूंत वीक घातला आनी म्हाका मारपाक सोदता? आनी तेन्ना हो हॅरेटीक आसा ताणें आनीक एके भाशेन चॅलेंज दिली. तूं जरी तर देवाच्या उतराचेर पातयताय, तूं देवाचें उतर शिकयताय, मार्कूच्या शुभ वर्तमानान 16व्या आवेस्वरान मेळटा, म्हजे शीस जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता आनी म्हज्या नांवान वेता, कितेंय विकाडे पासून खायत पीत जाल्यार ताचो जीव वेचो ना, ताका कांयच लागचें ना. आनी ताणें म्हणलें, तूं जरी तर स्वत मानता जाल्यार वीक घातला ताका तूं कित्याक भियेता? बेस्ट न्हू चॅलेंज. समज पादविगाराक काबार करपाक जाय कोणाकूय, असली चॅलेंज दिल्यार पादविगार फिनीश जावचो ना. सांतांतून भावार्थान उठलो, जेवण जेवलो, वीक आसा म्हूण जाणा जावन वीक घातलोलें जेवण जेवलो, मरोंक ना, कांयच जावंक ना. आनीक एक पावटी हे जे हॅरिटिक्स आसले ते ताचें जिवीत पळोवन बदल्ले आपल्या जिवितान, सांडलोले आपल्या भावार्थान, परतून मेळ्ळे. तर भाव भयणीनो, भाग्योन आंतून सांडलोले मेळटा म्हणटा थंयसर फकत वस्तू न्हय, पूण केरीत भाशेन मनीस जे सांडलोले आसात. आयज आमच्या घराब्यान मनशां सांडलोलीं आसात, भुरगीं सांडल्यान, आवय बापूय सांडल्यान, घोव सांडला, बायल सांडल्या, कोण सोदता तेंकां? जायते पावटी हे भाशेन कोणून सांडलोली आसा तांच्यो आनीक खबरो करता. कोणूय त्रासान पडलेलो आसा आपणाचे चुकीक लागून न्हू, आनी कोणाचे चुकीक वो तांचेच चुकीक लागून पासून आमी असल्यांक आनीकूय चिड्डून उडयता. तांकां सोदपाचो, परतून हाडपाचो प्रयत्न भोव थोडे पावटी जाता आमच्या घराब्यान पासून. जाल्यार आमी सांतांतूनची भक्ती करता जाल्यार भाव भयणीनो, असलें जिवीत आमकां येवपाक जाय. आमचीं भाव भयणाचीं सांडल्यान जिवितान तांकां परतून सोदून हाडपाक तुज्यान जायना, माग सांतांतूनी लागीन मिलाग्र घडटलीच. कितल्यो केल्या मिलाग्री सांतांतूनीन? कितल्यो मिलाग्री केल्या? 13. 14वी कोर आमा पापियाच्या घरा आजून आमी म्हणटांव, केदना सान म्हणटांव, आजून 13 आहा काय? जावंक ना मुखार, जायत्यो जाल्यो, त्यो मेजूंक कडेन जायना. पूण आयज जरी तर भाव भयणीनो आमकां मिलाग्र जाय जाल्यार भावार्थ ना ताका मिलाग्र ना. जो कोण भावार्थ दवरिना ताका मिलाग्र जायना. हे जे हॅरिटिक्स आसले तांकां खेरीत भाशेन एक स्पेशल देणें देवान दिलें, म्हळ्यार आपलें जिवीत बदलूंक.
तर भावार्थ नासतनाय देव जरी तर तुजे पासत मिलाग्र करता जाल्यार एक वॉर्निंग तुमकां, तुजें जिवीत बदल, तुजें जिवीत निटायर घाल, ना जाल्यार आनीकूय वायट जावपाक शकता. आयच्या शुभ वर्तमानान भाव भयणीनो आमी आयकलां, ब्यास्तोर जाणांक जेजून धाडले आनी हेंच सांगून धाडले, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. जाल्यार सांत आंतोन आपल्या काळारूय एक याज्ञीक कसो हेंच शिकोवपाक वयतालो. जायते जाण आसले पीक जायती, जायते जाण सांडलेले आसले, तांकां सगल्यांक सोदूंक वावराडी थोडे आसात, तातूंत खेरीत वावराडी कसो सांत आंतोनीक धाडलो. जाल्यार आमी खेरीत वावराडी जावपाक शकता काय? आपोवणें आसा काय आमकां? दुबाव विरयत भाव भयणीनो, जण एकल्याक आमकां हें आपोवणें आसा. थोड्यांक कडेन आपल्या उतरांतल्यान शिकोवन दुसऱ्यांक, थोड्यांक कडेन आपल्या कुर्न्यांतल्यान जेन्ना देवान तुका जायतें दिल्लें आसा तेन्ना तूं दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता. थोड्यांक कडेन दुसऱ्यांक इलाज दिवन, थोड्यांक कडेन दुसऱ्यांक सांगात दिवन, थोडीं एकसुरपणान सांडलोलीं आसात तांकां एक सांगात दिवन, थोड्यांक कडेन कोण गायड करतलो ना, तांकां लोक फटयता, कोण तांची जमीन चोरून खाता, कोण तांचे पयशे चोरून खाता, कोण तांच्या भुरग्यांक चोरून व्हरता, आनी तांकां आदार करतलो कोण ना, कित्याक तांचे लागीं पदवी ना. असल्यांक तूं जेन्ना आदार दिता तेन्ना तूं ह्या वावरान पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे म्हणटा त्या वावरान भितर सरता. तर आयज सांत आंतोनीचे मजतीन भाव भयणीनो आमकां मागुया. आनी खेरीत भाशेन आनीक एक निमणो मुद्दो आमकां ह्या दिसांनी आनीकूय जायतें चल्लोलें आसा, भो करून धर्म भेद घालपाचो प्रयत्न चल्लो आसा. आनी दुखाची खबर, जेन्ना आमचो सरकार आमी विचून काडलेलो तोच आपूण धर्मभेद घालता. सांगता आसतना वेगवेगळ्यो नाका जाल्ल्यो वस्तू सांगता. एक एंटी कन्वर्शन बील जें हाडपाक सोदतात, दुसरें जीं मंदिरां मोडलोलीं आदीं तीं बांदपाक सोदता म्हणटा तेन्ना कित्याक काय? आमकां सांडून उडोवपाक काय? आमकां बिजी दवरपाक हाचेर तुमी डिस्कस करा. त्या म्हणल्यार हांव दोंगर कातून चल्लो, त्या म्हणल्यार हांव दर्यान जें कितें इलिगल काम करपाचें आसा तें करून आमी चल्ले, तुमी झगडात. आयज हें चल्लोलें आसा आमकां सांडून उडोवपाक भाव भयणीनो, ह्या पासत चोत्राय धरूंक गरज. तर आयच्या दिसाक भाग्यवंत आंतोनी लागीन आमी मागुया. आयज 13 तारीख जुनाची, जुलयाच्या म्हयन्यान आमच्या गोंयान असेंब्ली घडटा. जायत्या तेंपान पयलीं पॅन्डेमिकान बेश्ते 2-3 दीस पॉलिश काडून काडले, जाल्यार आतां जेन्ना आमचे MLA आमी वेंचून काडलोले डिस्कस करतले, आयज आमकां गोंयकारांक जायते मुद्दे आसात जे सांडून उडोवपाक पडलेले आसात. गोंयकारपण काबार करपाचे आसात, वो धर्म काबार करपाचो आसा. आमचे मदें एक फूट घालपाचो प्रयत्न जो चल्लो आसा ताका आमी बोली पडना जावं. आनी जे आमी वेंचून काडलेले आसात तांणी आपलें मन उगडूंक, तें नाडबुदीचे जायना जावपाक, ते राणये भाशेन दुसऱ्यांचेर बोगलाटां घालून तांकां काबार कर आनी चोरून व्हर असलें कोन्ना जावपाक. आमी जें वेंचून काडलेलें आसा तें आहाब राजा भाशेन सोयरांना भायर पडना जावंक मागुया, त्या सोयरान सांडना जावपाक मागुया. तांचें जें कितें घडटा तें तांकां समजूंक, तांकां खरी मोत दी म्हूण मागुया. आनी जे कोण गरीब आसात, सादे आसात, जांचे कडेन जमीन काडून वतात, जांचे दुडू काडून वतात वा जांचे आनी कितेंय काडून व्हरतात, इनजस्टीस चल्लोली आसा थंयसर तांचो जीव ते साणिना जावंक तांचेय पासत मागुया. तर हें सगळें मतीन दवरून भाव भयणीनो आयज ही परब मनयता आसतना आनीक एक पावटी खुशाल जावया. जायत्या जाणांक मिलाग्री फावो जाल्यात ह्या दिसांनी, ह्याय जाग्यार जायत्या जाणांक फावो जाल्यात, दुसऱ्याय जाग्यांचेर आख्खो संवसारभर सांत आंतोनीचें देवसांव जेन्ना चलता तेन्ना जायत्या जाणांक बरी देणी सांत आंतोनीचे मजतीन फावो जाल्यात आमकांय जातली हो विस्वास धरुया. आनी होच विस्वास धरून खरो जिवो जेजू ह्या आल्तराचेर आतां येता. बेस्तो न्हू, सिंबॉलीक न्हू, खरो जिवो जेजू रियली प्रेजेंट तो जेजू ह्या आल्तराचेर येता तेन्ना ताका आमच्या काळजान घेवन आमी ह्या संवसारांत ताचे वावराडी जावंक आमकां कृपा मागुया.